पहिले शेतां उडी घे चल म्हणे काय पुरा हे तुमच्या रात्री अंगार रावले दिसता गाडी पळयता सगळे उबे येतात तेच म्हणटाला उबे येता सोलकडे बंद केल्ला ते वर पासून आता हे टेन्शन ते सगळे जाता माथ्यार दुर्मट आनी हांगा सगळें उदक भरला पावस पडून तुमची शेतां पयल्या खंय तरी उदकांक बुडोन आसा सो कितें जालें ह्या वर्सा तुमकां लॉस जातली दिसता काय शेतां जातली काय वयतली अशी दिसता आमी सगळी शेतां वयतली प्लेटी काडून सामकी वाटलेल्या तेवढेच्यान आनी पावसाचें उदक सामकी आमगे शेतां जमनी लागल्या आतां गेल्या त्या वर्सा जाल्लें अशें ना केन्ना जावना तशें आनी रोप घातलें आनी आमगेलें सगळें हें केल्लें कुसोन गेल्ली रोप बरी घातली गेटी काडून हय आतां आनी आमकां ते येवन बी तेणी कितें दिता म्हणलें तेंकां आमकां कांय दिलें ना तेणी आतां हे भात पिकलें अशें मेन म्हटल्यार आमी सध्या आतां बाणसाय एरियेक आसा बाणसाय ही पिकलेली शेतां हे लंदा लेक म्हणा केलें आनी तेजे प्लेटी काडल्यो आनी तें उदक प्लस पावसाचें उदक जावन ही शेतां सगळी इबाड जाल्लो आसा हांगा हे शेत रोवपाक हांगा जे शेत रोयता हे हांगचे स्थानीक न्ही सगळे भायले मॅक्झिमम जे शेतकार आसा हांगा हे भायले म्हळ्यार कोण कावरेच्यान कोण पंचवाडीच्यान कोण वालकिनी कोण मलकन्या अशे एरियेंतल्यान येवन हांगा शेत रोयतात कळ्ळें न्ही आनी ही शेत रोवपाक सादारण तांकां बारीक शेत रोयतलो जाल्यार 50,000 खर्च आनी कोणी 2 माग केल्या 3 माग केल्या तांकां सादारण 70-80 हजाराचो खर्च प्लस तांकां तिकेट ट्रान्सपोर्ट धरलो जाल्यार हे लाखाक बसता आनी हे येदी व्हडली शेताचो इबाड जावप हे हांगा गोव्हर्मेंटान मातशें पळोवचें आनी हेजेर काय कितें तरी तोडगो काडचो आतां हे शेताक उदक भरलेलें आसा हे शेत आतां पावस थांबलो जाल्यार खंय तरी परत सारकें जावंक शकता ही आतां शेतां सारकी जावपाची कांयच हें ना हांगासर सादारण हे आतां उदक देंवलें जाल्यार हे सगळें शेत न्हिदतलें आनी रेब्याक लागतलें सो तुमचो डिमांड आसा आमचो डिमांड आसा की गोव्हर्मेंटान कितें तरी सादारण ते 60-70 हजार एक शेतकऱ्याक सादारण मेळोंक जाय 60-70 हजार जावपाक लाख पण जावपाक लाखान आमगे जायना जायना अशें शेतकार म्हणटा पूण आमचे जे हे आसा खंय तरी तांकां लागण खर्च प्लस हे भाडकाराचो खंड आसा आमकां भाटकाराक 7-8 हजार दीस पडटा आमी 2 माग रोयता आनी इतलें आमकां लुकसाण कामेर म्हण इल्ली म्हारग न्हू ट्रॅक्टर आसा 600 रुपया कामेर 2 म्हयने जाले आमी शेतां येतात येवपा वचपा आमकां 60 रुपया तिकेट लागता
आनी कामेऱ्यांक कितें खाण जेवण कितले शेतकार आसात हांगा साधारण सगळे हांगा येवंक ना, साधारण 50 ते 60 हे भायले आसा आणि हांगासरले एक 10 शेतकार आसा, 10-12.